जेजू आमची शांती, जेजू आमची शांती. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. जेजू तुमकां कृपा दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या राजविश्वास हाचे पासत देवान ताका सर्गीचे सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. आयज बाबार्ताची ड्युटी भेटयता इग्रेजा कैतानो फेर्नांडीस आनी फामील, ग्रीन व्हॅली एंड्रू फेर्नांडीस आनी फामील ह्या कुटुंबाचेर सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. तशेंच आमच्या पाप साहेब फ्रांसिसा पासत मागुया देवान ताका पेकोवणेचो हात लावंक, सगळीं जीं कोण बरीं ना आनी आपणा पासत मागूंक लायला तांचोय आमी उगडास करुया. देवान तांकां सगळे पिडेंतलीं निवारूंक तांचे पासत मागुया. आमची जण एकल्याची खासगी मागणी आमचेच पासत, आमच्या राज्या पासत, आमच्या देशा पासत आनी संवसाराची शांती पासत देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, देव आमचे लागीं करार करता आनी ह्या कराराक जी कोण विस्वासी आसात तांकां सगळीं बरेपणां मेळटा. जरूय आमकां तातूंत पिडापीड दिसती पडत तरी पूण देव आमकां हे सगळे पिडेंत व सगळ्या वायटांतली आमकां निवारता, सांबाळटा. जायते फावटी आमी कराराक विस्वासी रावंक चुकल्या. जायते फावटी आमच्या उतरांनी करण्यांनी आमी देवाचेर आनी देवाच्या कराराचेर आड गेल्या. असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुपविदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनाची दोलन तोंडां उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर उनतांचो वाद मागीर सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करू, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सासणाच्या बापा, आमची काळजां बदलून तुजे शीं ओडून घे. फकत तुजें राज आनी ताची न्हीद सोदून प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. दुसरे सुमूर्तीचे पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकांक म्हणलें, सर्वेस्पर देव तुमकां आयच्या दिसा हे कायदे आनी आज्ञा सांबाळूंक फरमायता. सगल्या तुमच्या काळजान आनी सगल्या तुमच्या मनान तीं सांबाळात आनी तांकां पाळो दियात. सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण आनी तुमी ताच्यो वाटो दवरतल्यात. ताचे कायदे आनी आज्ञा सांबाळटल्यात आनी ताच्या उतराक पाळो दितल्यात म्हूण सोबे माजार सर्वेस्परा विशीं तुमी आयच्या दिसा सांगलां. आनी तुमी आपले बासावणे प्रमाणे जोडलोली आपली काशा परजा म्हूण सर्वेस्परान आयच्या दिसा सोबे माजार सांगलां. ताचे उपदेश तुमी सांबाळशात जाल्यार तो तुमकां सगल्या रोचलोल्या राष्ट्रां वयर उबारतलो आनी ताचे बासावणे प्रमाणे सर्वेस्पराक भेटयलोली परजा तुमी जातल्यात.
देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी सर्वेस्पराची समूर्त सांबाळतात ती खरेंच सुकेस्त. सर्वेस्पराची समूर्त सांबाळतात ती खरेंच सुकेस्त. नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्पराची समूर्त सांबाळतात ती खरेंच सुकेस्त. ताची कुशी पाळटात ती सगल्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस्त. जबाब सर्वेस्पराची समूर्त सांबाळतात ती खरेंच सुकेस्त. जतनायेन आमी तुजे कायदे सांबाळूंक तुवेंच ते परगूट केले. तुजे कुशेक सदां पाळो दिवंक म्हजे पांय म्हजी चाल तीर आसूं. जबाब सर्वेस्पराची समूर्त सांबाळतात ती खरेंच सुकेस्त. तुजे प्रमाणीकपणाचे नेम शिकून खऱ्या काळजान तुका दिनवासतलो. तुज्यो आज्ञा पाळूंक म्हजी कुशी म्हाका कदींच सांडूं नाका. जबाब सर्वेस्पराची समूर्त सांबाळतात ती खरेंच सुकेस्त. उद्गार. पळयात शुभ वेळ तो होच, तरुणाचो दीस तो होच. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस धरतलोय अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाचीं भुरगीं जातल्यात. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फटकिऱ्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तोलकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भाव बंधूकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्यां परस चड तुमी कितें करतात? अनभावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सर्गीचो बाप सपूर्ण तशींच तुमी सपूर्ण जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे प्रिच्या भाव भयणीनो, देवाचे कायदे, देवाची समूर्त मनशांक जिवीत दिवचे पासत. देवाची समूर्त आनी देवाचे कायदे मनशांक आपले निर्णय बरे भाशेन घेवचे पासत. हीच देवाची समूर्त आनी हे देवाचे कायदे मनशांचो संबंद देवा लागीं घट सांबाळचे पासत. आतां आयज पासून आमच्या जिवितान ज्या जाग्यार आमी ज्या पावंड्यार जिविताचे आसा, देवाचे कायदे जायते आमी आयकल्यात, जायते आमी पाळल्यात. तशेंच आमी आमच्या जिवितान जरी तर बारकायेन नदर मारीत जाल्यार जायते पावटी ह्या करारान ही समूर्त पाडपाक, हे कायदे पाडपाक आमी जायते पावटी उणी पडल्या हेंय आमकां दिसती पडटलें. आनी जेन्ना आमी समूर्त पाडूंक ना, जेन्ना आमी हे देवान दिल्ले कायदे मोडल्यात, तेन्ना आमकां कितें फावो? घडये तेन्ना आमकां फावो आमकां ह्या देवाच्या संबंदांतली भायर उडोवपाक, आनीक आमचे कडेन करार दरिना जावपाक, आमकां कडेन खास्त फावो. पूण देवाचे काकलुतीची आमकां जोर आख्खी दिसती पडटा. देव काकलुतीवंत आनी ह्या पासत ह्या कराराक देव सदां विस्वाशी रावता. ह्या कराराक देव जेन्ना विस्वाशी रावता तेन्ना आमकां जिवीत, तेन्ना आमकां आनीक एक सयेग,
तेन्ना आमकां आनीक इल्ली मजबूताय आमी नव्यान हो करार सांबाळपाक वावरूं. आयच्या दिसाक भाव भयणीनो, आमचेरूच आमी नदर मारुया, आमच्या जिविताचेर नदर मारुया आनी आमी देवाच्या कायद्या प्रमाणे, देवाच्या आज्ञा प्रमाणे भोव करून चड व्हडली आज्ञा आमकां जेजून दिल्या ती म्हणल्यार मोगाची आज्ञा. आनी ह्या पासत हो मोग म्हणटात तो न्हयच फकत आमचे इश्ट मित्र आसात तांचो, आमच्याच घरच्यांचो, पूण तो विशाळ. कित्याक तो दुस्मानाचोय मोग, दुस्मानाचोय मोग करात, दुस्मानाचो द्वेस धरिनाकात अशें जेजून आमकां शिकयल्लें आसा. तर आमी आमची वागणूक ह्या संवसारांत जियेता आसतना, दुसऱ्या समेळ आमी वागता आसतना होच उगडास धरुया की देवाच्या करारान आमी आसा आनी देवाच्या करारान आसा देखून देवाची आज्ञा, देवाची समूर, देवाचे कायदे आमी पाळपाक जाय. आनी हे पाळटा आसतना आमची दुसरी भाव भयणां आसात जांचे बरोबर आमी ह्या संवसाराची वाट चलता, यात्रेकारां आमी सगळीं. तर ही बरवशान आमी जी वाट चलता ती चलता आसतना एकामेकाच्या संबंधान आमी रावंक, एकामेकाचेर जरी तर आमी कितें आड केलां जाल्यार आमी ताचें बोगसणें मागूंक, आनी जरी तर आमचेर कोणें कितें वायट केलां तें बोगसणें तांकां आमी दिवंक. तेन्नाच आमी म्हणूंक जाता दुस्मानाचो आमी द्वेस धरूंक ना, पूण दुस्मानाचोय आमी मोग केलो. जे कोण आमकां वायट करतात, पिडापीड दितात, तांचे पासत आमी मागलें. आनी अशें करीत जाल्यार देवाची उपट देणी आनी देवाच्या विस्वासाची जी फळां आसात ती आमकां फावो जातलीं. तीच आमकां दी म्हूण हे भेटेन आमी मागुया. गायन घेऊया C10 पेज नंबर 32. C10. C8 पेज नंबर 31. Chikori bokti takana kabolidana sapelachi doya priti ogal bapa majutuke ogal keli bedoni ogal bapa म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र विचारवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमचे जिणेची भोक्ती तुका मानच्याक ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या पुता जेसूक आमी एकवटून ताच्या जिविता सारकें आमचें नवें जिवीत जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंडावण्यो दमावन तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता.
Povitro, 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 Doloroso सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संसार भला तुझ्या वैभवान, उंचकी तुका सोय सोय, सर्वेश्वराचे नावी येता ताका सोय, उंचकी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपूर गुटुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संसाराच्या सोडवणाराक आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एबेडेकाय जाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्या. त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. देवाच्या कराराक विस्वाशी रावता तो जिवीत जोडटा आनी हें जिवीत दुसऱ्यांकूय दिवंक पावता. ही कृपा आमकां मागुया आनी बराबर जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणयात पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या ससना सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिलये तू संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. एक तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें. बापाच मोगान तूं रावलोय तशींच आमी तुज्यान रावचे. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. सर्वेस्परा आमच्या देवा ह्या मिसार तुजें उतर आयकून सर्गीची शिकवण आमकां मेळ्ळ्या ती पाळून तुजी शांती आनी बुजवण आमकां निरंतरी मेळूं. तूं आमचो मोगाळ बाप देखून तुवें तयार केल्ल्या जेवणानूय तुवें आमकां पोसलें तशेंच तुज्या मोगान आमकां सदां राख आनी सांबाळ. या मी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. उत्सवाचे मागणे. सर्गीच्या बापा, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आनी आमच्या भावा सोबे तुवें आमकां फावो केल्लो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो प्रिती मोगाचो उजो तुज्या राज्याच्या येण्यां आमचे भितर नव्यान सदैव बरवसो जागो. वर्तमानाची बियां गगनासतना वपूंक तुजी कृपा आमकां नवसरूंक नव्या स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या खऱ्या परवशान रावतना ही बियां मनशा कुडाक तशेंच आखेर वचणेक भितरल्यान तावन बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपय जावन सासणांक तुजी महिमा परसडूं. उत्सवाची कृपा आमा बरवशाच्या यात्रेकारां सवे सर्गीचे तेवे जोडची आशा नव्यान जाग्यो. हीच कृपा सगळ्या संवसाराक संतोष आनी शांती पसरां. तुका आमच्या सासणाच्या पवित्र देवा महिमा आनी वाखाणणी सदां सर्वदा. आमेन. सगळ्या कॉन्फ्ररीच्या वांगड्यांनी चत्राय धरची. आयज सांजे इंग्लीज मीस जाल्या उपरांत बोंपाट सायबिणीची कॉन्फ्ररीची कमिटी आसा तांकां जमात जातली आनी फाल्यां दुसऱ्या मिसा उपरांत इमाकुलाद कोसेसांव कॉन्फ्ररिया तशेंच बोंपाट सायबिणीची कॉन्फ्ररियाक बराबर जमात जातली. आमची आख्खी कोरेजमाची तयारी आनीक उरलेले मुद्दे घेवन सगळ्यांनी चुकयनासतना हाजीर जावचें. काळून घेवया. I9 पेज नंबर 119. I9. Jesus.